पुरा पुराजन आयचे सेशनान स्वागत आसा. धन्यवाद व्रजगोपी माताजी. ती आमगेल GSB भक्तवृंद हे ग्रुपाचे फाउंडर आसा ती आणि विश्वांबर प्रभू आणि वेली एबली सपोर्टेड बाय ज्योतिकिनी माताजी कोण तांणी आजी चंदकोन भारी कीर्तन आणि भजन कोणाची तांगेल सेवा अर्पण केलेले. तशींची वेणी माधव प्रभू आणि गोपाल हरी प्रभू आणि राधाकुंड प्रभू ऑफ कोर्स ब्लेसिंग्स आसा आजच्या ग्रुपा वैरी की आम्ही वी हॅव बीन एबल टू कंटिन्यू अँड सर्व पुराजनाक तुमकां. सो आयच्या वी आर व्रजगोपी माताजीन सांगल्या म्हणजे वी आर रियली फॉर्च्युनेट. आज चांग भाग्य समगेलें की आयच्या ऑस्पिशियस दिवसांत आमकां डॉक्टर मुकुंद शानबाग हिज ग्रेस मुरलीधर प्रभू जॉइन केलेलो आसा. तांगेलें एकदम बिझी स्केड्यूल आसता जाल्यार तांकां डेफिनेटली आमगेल वयर एक प्रीती आसा की तांणी टायम काडून in spite of his busy schedule he has agreed to join us today and म्हळ्यार आमगेलो जॉइन जालीं तांणी आजी. तांगेलें बॅकग्राउंड दिवका जाल्यार तांणी एक डेंटिस्ट जावन आसा ती अबाउट 30 वर्स तकून प्रॅक्टीस करता आसा ती रूट कॅनल स्पेशलिस्ट प्रसिद्ध डेंटिस्ट तांणी मुंबईंतू. मात त्या प्रोफेशनलीची जाल्यार तांगेल रियल प्रसिद्धी देवाल सेवेंत आसा. तांगेले भक्ती तांणी 30 वर्सान तांगेले अनुष्ठान तांगेले जप तांगेले हे संकीर्तन आंदोलना प्रती तांगेल निष्ठा ताजी तांगेले प्रसिद्धी चड आसा. तांणी राधानाथ स्वामी महाराजाल शिष्य जावन आसा ती आणि राधा गोपीनाथ मंदिराक 30 वर्स तकून तांणी सेव करता आसा ती विंगड रुपारी कितले की सकट कमिटीचे पार्ट आसात. तांणी काउन्सिलर जावन कितले की जना लाईफ गाईड करता आसा ती. इनफॅक्ट व्रजगोपी माताजी आमी पुराजन ह्या ग्रुपार आसा ती खंय ना खंय तांगेले आशीर्वाद गायडन्स आसा आमकां की आमी कसं किंचित रुपार आमी कसं करू साध्य जाल्यार खंय ना खंय तातूंत कांय संशय ना की मुरलीधर प्रभून एट ईच अँड एवरी स्टेप तांणी आमकां गाईड केलेलो आसा. सो तांगेले धर्मपत्नी पवित्र शानबाग शिवे एकदम प्रॅक्टिसिंग सायकोलॉजिस्ट आणि कितलीकी जना तांणी पुराजना हेल्प करता ती आणि तांगेले 3 डॉटर्स आसा ती. सो तांगेले फुल फॅमिली आणि एक्सटेंडेड फॅमिली ऑफ कोर्स व्रजगोपी माताजी विश्वांबर प्रभू तांगेले काशा भाव तांगेलो. सो तांगेले फुल फॅमिली देवाल सेवेंतू भक्तींतू एक उदाहरण जावन आसा ते आमकां पुराजना खातीर की कशें एक भक्तिमय जावन जीवन चांग रुपारी कोरयत आणि फॅमिली खातीर परिवारा खातीर न्ही सगळे समाजाच्या उद्धारा खातीर कशें जीवन कोरयत म्हूण तांणी एक उदाहरण जावन आसा ती. सो आयची चांग दिवसांत हो रामनवमी परब आणि कशें की एक भाग्यान आसत की तांणी आज आमकां जॉइन जालीं ती आणि तांणी आमी तांगेले मुखार विंदा देखून आजी श्रीरामाल गुणगान ऐकुया आणि धन्य जावया. सो मुरलीधर प्रभू तुमगेल स्वागत आसा आमगेल प्लॅटफॉर्मार GS भक्तवृंदाची. तुमगेल ब्लेसिंग जावका आमकां आणि मुखार सुन आमी चांग रुपारी ह्या देवाल सेव कोरया तशी तुमी आमकां गाईड कोरका. हरे कृष्णा तुमकां स्वागत आसा. हरी बोल हरी बोल हरी बोल. हरे कृष्ण. ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मयि ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजाता सगुणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं श्रीचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदा सगुणा ललिता श्रीशाखान्वितं च. नमः ओं विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिने नमः. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी शातदेशता. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी
वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिवे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावने वैष्णवेभ्यो नमो। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत कथाथा सादि गौर भक्त हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। धन्यवाद विक्रम। मग आज एक जीएसबी भक्तवृंद संघ मुखार येऊन थोडे चर्चे करच्या संधी दिली त्याच्यासाठी खूप धन्यवाद तुमगेले। आज खूप बरो दिवस असा रामनवमीचे दिवस आणि रामाले अशी तांगेल गुण असणे की या भारत देशात खंय बी गेल्यार कोणाक विचारलं राम कोण म्हळ्यार की गुत उरता अशी कोणूंक मेळचे ना की उतना की कोण राम अशें की पुरा जन कोण बी आयल्यार कोणाक राम म्हळ्यार की राम स्वीकार करतात ताणे। हा कृष्ण इतली साधारण स्वाभाविक रूपेने एकदम स्वीकार करच्याक थोडे वेळ लागता पण रामाक स्वीकार करच्याक तसाच येता लोकांक। आज राधा गोपीनाथ मंदिरात रामनवमीचे सण साजर केले इतली लोक अरे भक्त बी नाही बाहेरचे लोक बी येऊन ओटलोक स्वीकारतात रामाले गुण आणि रामाला अवतार। वाल्मिकी मुनीक त्यान वर्णन करता सांगले पळय त्यान वाल्मिकी मुनीन 16 गुण तांणी 16 गुण सांगल्या रामाले एकदम स्टार्टिंग आता रामायणाचे आणि तांतूतले एक गुण असणे प्रत्येक गुण म्हळ्यार अशें म्हणटा न्ही हिंदीत एक से बढ़कर एक अशी तर प्रत्येक गुण इतली सुंदर पण आज हांव एक विषयावर तरच चर्चा करता तुमचे आणि ते आसा प्रिय दर्शन। तसली एक प्रिय दर्शन म्हळ्यार रामाले दर्शन इतली प्रिय आसा की कोणे ताक पळयल्यार तांगेल ते दृश्य पळय ते तांगेल आकर्षण इतले आसा की पळयल्यार ते आनी कसर पळोवची अशी इच्छा जायना। हे जगात सौंदर्य जे असणे सौंदर्य ते एकदम कृत्रिम रूपात सौंदर्य असते आर्टिफिशियल सौंदर्य। आमगेले एक भक्त म्हणटा आशिल्लो की तांगेले एक 40 माळ्याची बिल्डिंग आसा आणि त्या 40 माळ्या बिल्डिंगात वेगळे लोक राबताची आणि अमेरिकेच मनीस तो आणि थंय म्हळ्यार जास्ती करून सौंदर्य जास्त ताची लोक काळजी घेतात कितले हांव सुंदर दिसता किंवा कितली सुंदर दीश आसा ताजेर जास्ती जोर उरता। तर तो म्हणटा आशिल्लो की लिफ्टात 40व्या माळ्यार लिफ्टात तांणी शिरिल्ले लिफ्टात आशिल्ले आनी त्याची फ्लोरारी आनीकली बायल मनीस ती भितर आयली लिफ्टात आनी दिसता की एकदम सुंदर सेंट परफ्यूम आणि मेकअप आणि ओटो कारण कसं झालंय लिफ्ट इलेक्ट्रिसिटी फेल झाले आणि इलेक्ट्रिसिटी फेल झाल्यानंतर काय झाले 1 तास लिफ्टात उरका पडलं तांकां मारी पंख बी ना लिफ्ट सकल बी वचना वयर बी वचना भायर बी वचचें जायना हूम येवच्या लागले आणि हूम येवच्या लागले की ते म्हणटा आशिल्ले ते भक्त की तिगेल अंगातुल्यान अशी घाणी वास येवच्या लागली की त्याला परफ्यूम गेले सौंदर्य जे असत ते बी गेले
आणि हुमीनं पुरा ड्रेस बी एकदम बोलली जालती गेले आणि ते रूमात ते लिफ्टाचे तांतूची इतली घाण वास वचूंक लागले आणि तिका सौंदर्य कशें तांकां कळले म्हणजे ते सौंदर्य नाशिल्ले ते आर्टिफिशियल सौंदर्य आशिल्ले तेन्ना ताका एक साक्षात्कार कळ्ळे जाले की ह्या जगात जे कोणी आमकां दिसता न्ही कोणाक अशें सुंदर दिसता पळय ते सुंदरता ना ते नैसर्गिक सुंदरता आणि नॅचरल ब्युटी ना ते इट इज ऑल आर्टिफिशियल एकच व्यक्ती असा तो एकदम सुंदर उरता ते आमगेल प्रभू आणि तातूंत प्रभू राम म्हळ्यार सर्व आकर्षित एकदम सुंदर ताजे कितें एक तांगेल एक गुण म्हणजे ते प्रिय दर्शन हा वाल्मिकी म्हणून म्हणटाची की तांगेल दर्शन घेतले की नाही एकदम तुमगेल मन एकदम शांत जाता तुमकां आनी कसलेची अभिलाषा तुमगेल उरना की म्हाका आनी कसले हे पळोवचे आसा ते पळोवचे आसा ते पळोवची बी गरज पडना हांव एक अनेक उदाहरण दिता विश्वामित्र मुनी केन्ना राम आनी लक्ष्मणाक घेवन वता आशिल्ले तांगेल बरोबर तुमी कुठला गुत उरतले विश्वामित्र मुनी ते राक्षसाक मारच्या खातीर दशरथा कडच्यान तांणी रामाक मागले राम आणि लक्ष्मणाक की म्हाका तुमगेले दोन्ही चेडू जायी काय राक्षसाक मारच्या खातीर तर खूप विरोध आशिल्ले दशरथाले पण विश्वामित्राल क्रोध बी इतले आशिल्ले ते क्रोधाच्या भयान दशरथान ते दोगलकाक दान दिले तांगेल बरोबर पण विश्वामित्र ते इतली रागिष्ट तांगेल स्वभाव म्हळ्यार एकदम रागिष्ट एक थोड बी एक क्षण कसले की तांगेल इच्छा विरुद्ध गेला रे ते एकदम रागिष्ट जाताचे पण त्याच विश्वामित्र केन राम आणि लक्ष्मणाक निदिल त्यान पळीत आसतने तांगेल सौंदर्य पळोवन तांगेल हृदय पूर्ण बदलले तांगे आणि पुरा रात्रभर तांणी न्हीद आशिल्ले पण विश्वामित्र न्हीद नाशिल्ले विश्वामित्र तांगेल ते सौंदर्य पळोवन इतली आकर्षित सौंदर्य पळोवन तांगेल हृदय बदलून गेले आणि विश्वामित्र स्वतः खूप भाग्यवान समजच्याक लागले की हे म्हाका कसलं भाग्य की म्हाका हे प्रभू रामचंद्र दर्शन म्हाका सद्दां मेळटा आणि आम्ही खंयचे बी सावथात खंयचे मंदिरात गेल्यार तिरुपती मंदिर म्हणा खंयचे बी साउथ मंदिरात उडपी म्हणा कुठीच आसतना विश्वामित्राल एक म्हण आसा कौशल्या सुप्रजा राम पूर्व संध्या प्रवर्तते उत्तिष्ठ नरसाधुल्य कर्तव्य दैवनिकाम ह्या प्रत्येक मंदिरात न्ही दक्षिण भारतात केन्ना बी भगवंताक उठूच आसल्यार हे श्लोक पैल म्हणटात कौशल्या सुप्रजा राम पूर्व संध्या प्रवर्तते म्हळ्यार ही विश्वामित्र रामाक सांगताचे कौशल्या सुप्रजा म्हळ्यार कौशल्याल पुत्र तू उठ आणि सकाळचे जे तुगेले जे आसा तुगेले करचे संध्या ते करच्या खातीर उठ तुगेले कर्तव्य कर तू आणि अशी सांगितले नंतर राम उठत आशिल्ले आणि राम अशी हासून उठत आशिल्ले तांगेले ते तोंड पळयली की विश्वामित्राक आनी कसलेची गरज पडनाशिल्ली तांणी दिसताले की म्हगेले जीवन एकदम परिपूर्ण जाले म्हाका आनी काही नाका हे रामाल सौंदर्य तर वाल्मिकी मुनी विश्वामित्र मुनी स्वतःक खूप भाग्यवान समजता आशिल्ले की मेगल की आनी जास्त कोणी भाग्यवान नाचीचे हे आमगेल विचार उरका कसले बी हे जगात आम केन्ना बी कसले प्राप्त जाता आमी अशी समजूचे ना की हे आमगेले
म्हाका मेळचे आशिल्ले ते अशी कोण समजत पळय तो उद्धट म्हणटा ताका. पण केन्ना कसले मेळ्ळे आनी ताजी भाग्य समजले आनी तुम्ही कृतज्ञ झाले तर अशी म्हणतात की सगळ्यात भाग्यवान तुम्ही. तर हे विश्वामित्र हृदय पूर्णप्रमाणे बदलून गेले. प्रभू रामचंद्रवर फिरतीर आशिल्ले तेन्ना हे रामाल सौंदर्य. हं? रामाल सौंदर्य आणि रामाल नाव दोन्ही जुळताचे. ह्या जगात कसले कोणाला नाव श्रीदेवी असल्यारी पण तो ती उरता कुरूप. कोणाला नाव धन्यवान असल्यारी तो उरता एकदम दरिद्र. म्हळ्यार नाव आणि तागेले गुण ते मॅच जायना या जगात. हा पण रामाला अशी ना. राम म्हळ्यार वन हू इज प्लीजिंग, वन हू गिव्स प्लेजर, जे दुसऱ्याक आनंद दिता पळय राम. रम्य ती राम. आणि ह्याची प्रभू रामचंद्राले गुण की इतली सुंदर, इतली सौम्य तागेले नाव आणि तांगेले गुण ह्यांनी दोन्ही मेळटा. हा आणि रामात सौंदर्य कशी की रामाक अशी राम अशी व्यक्ती आशिल्ले की केन्ना कोणाक तांक भेटचे आशिल्ले राम उपलब्ध जाता आशिल्ले तांगेले खातीर. केन्ना केन्ना अशें उरता ना आता आजकालचे एक्टर्स एक्ट्रेसेस तांगेल आमकां मिटींग जावंक खूप कठीण आसा. पण रामाल अशी नाशिल्ले. तांगेल प्रजाक केन्ना बी खंयचे बी प्रजा तांकां रामाल दर्शन रामाल मिटींग जावंक जाल्यार राम तांगे खातीर उपलब्ध उरता आशिल्ले. आणि राम तागेल कसल बी म्हळ्यार कोणाक कसले जावंक आसल्यार राम तांक पुरा दित आशिल्ले. जे जावंक ते दित आशिल्ले. कसल्याक रामाक गुत आशिल्ले तांगे कडेन ते आसा आनी ते दित आशिल्ले. रामाक एक गुत नाशिल्ले तांगेले कसल आसना. तांगेले सौंदर्य तांक गुंततात तांगेले खातीर. तशी साखर आसलो साखर, साखरीक कळना की तागेल गोडसाण कितलें आसा. तशी जी रामाक स्वताक गुंतनात तांगेल गोडसाण कितलें आसा म्हण. ते इतली गोड आसा न्ही पण तांक गुंतनात तेंनी कितली गोड आसात. पण तांगेल भक्त आसाचे, तांगेल प्रजा आसा त्या प्रजाक गुंत आसा राम कितली गोड आसा. तांगेल भक्ताक गुंत आसा राम कितली गोड आसा. हे रामाल गुण. एक उदाहरण अशें आसा. दशरथ महाराज एक बी अशे दिवस गेले ना की दशरथ महाराजान रामाल दर्शन घेतना. म्हळ्यार सकाळी उठली की रामाल दर्शन जावपाक. न्हिदचे पयले रामाल दर्शन जावपाक. थोडे वेळा खातीर हांगा ते गेले की राम केस राम केस राम केस म्हणटा. आनी तांगेली इतली ध्यान रामाल की राम आतां कसो करतलो तर मागीर राम आतां कसो करतलो खंय गेलो उरतलो. इतली तागेलें ध्यान जाता आशिल्लें की दोगी लोक केन्ना एकत्र येयले तेन्ना अशें दिसता लोकांक की हे दोगी लोक भाव भाव. दिसशाक दोन्ही सेम दिसता आशिल्ले राम आणि दशरथ. मग कोणाय बी ते दोग लोकांक दर्शन घेतल्यार तांकां कळनाशिल्लें की कोण सुंदर आसा, दशरथ सुंदर आसा की राम सुंदर आसा अशें केन्ना. हे रामाल गुण म्हळ्यार केन्ना ध्यान पूर्ण प्रमाण रामाल ध्यान केल्यार तो व्यक्ती सुंदर जाता. आणि हे एक भक्ता लक्षण. कारण भक्त पूर्ण प्रमाणे देवाले सेवाद्वारे तांगेल जे मनन द्वारे तांगेल नाम जप द्वारे भगवंता विचार करतात पळय त्या टायमार तांगेल हातूंत बी ते सौंदर्य येता. स्वाभाविक रूप सौंदर्य येता. कसं लागतं ते गुण ते तांगेल्यांत आयल की ते गुण आकर्षित करता लोकांक. तर दशरथ आणि राम हे दोघी लोक एकत्र राहील तेन्ना लोकांक कळनाशिल्लें की कोण सुंदर आसा, राम सुंदर आसा की दशरथ सुंदर आसा अशी. आणि दशरथान एक फावटी सांगले की हांव रामाक पळयल्यार न्ही म्हगेलें आयुश्य वाडटा
आय फील यंगर. हांव म्हाका दिसता म्हाका मेगेलो तूं तारुण्यता आयल्या, हांव तरुण जालो अशी दशरथ म्हणटाची. तर वाल्मिक मुनी एक संस्कृतात एक उच्चार करतात, दृष्ट चित्त अपहरण, की रामाले केन्ना ते राजमहलात चमकीत असताना नाल्यार अयोध्या राज्यात चमकीत आशिल्ले तेन्ना लोकांक दृश्टी चित्ती वत आशिल्लें. दृश्टी चित्त अपहरण, तितली सुंदर आशिल्लो राम. इतली सुंदर आशिल्ले. आणि विश्वामित्र मुनी म्हणटाची राम जे आसा न्ही, गंधर्वाचो राजा, म्हळ्यार गंधर्वच खूप सुंदर उरताचे, पण गंधर्वान खूप सुंदर म्हळ्यार राम. गंधर्वाल राजा कसं लायक प्रत्येक जीवात्माक ते आकर्षित करतात. प्रत्येक जीवात्मा कोणाय बी रामाल दर्शन घेतल्यार, रामाल विग्रह दर्शन घेतल्यार एकदम सौम्य वाट, नॅचरली आम्ही अट्रॅक्ट जाताचे तांगे. अशी म्हणटाची की रामानुजाचार्य ते बी रामा प्रती खूप आकर्षित आशिल्ले. रामाचार्य व्हड आचार्य ते तांगेल श्री संप्रदायाचे आचार्य. राम अनुज म्हणजे तांगेल नाव अनुज म्हणजे रामाल धाकलो भाव म्हणजे लक्ष्मण. ते लक्ष्मण अवतार, ते लक्ष्मण अवतार. आणि तांगेल ध्यान म्हणजे कसले रामावर ध्यान अशी. तर कोण बी मुखार आयले तांगेले आणि रामाल वर्णन करता पळय, तर लोकांक रामा प्रती तांणी आकर्षित करता आशिल्ले. हे रामानुजाचार्यले एक गुण आशिल्ले. खूप व्हड भक्त ते, शुद्ध भक्त भगवंताले, पण आकर्षित करता आशिल्ले तांगेल गुणान वर्णन केल्यानंतर तांकां आकर्षित करता आशिल्ले. प्रजा जे अयोध्याची प्रजा न्ही, तिसरा उदाहरण. अयोध्याची प्रजा तांगेल एकच एक हेतू उरत आशिल्ले की आम्ही रामाक एक पर्टिक्युलर वेशात आमकां पळोवचें आसा. कसलो वेश? छत्र श्वेत चामर, म्हळ्यार एक धाकली एलिफंट हाती, धाकली हाती उरता पळय, हत्ती वयर रामाक बसुचे आणि रामाल वयर छत्र श्वेत आणि चामर, ते रूपात तांगेल अभिलाषा उरत आशिल्ले रामाक पळोवचे. कसं लागत त्या रूपात पळयली की न्ही, राम इतके सुंदर दिसता आशिल्ले. आणि तांगेल केन जुलूस वता आशिल्ले हांगा ते अयोध्या राज्यात. लोक कसले बी काम करतलो येवन राबता आशिल्ले दर्शन घेवच्याक. कितले बी बिझी असल्यार बी रामाल दर्शन घेवच्या खातीर रस्ता आसा. जशी कसले कोणी प्रायम मिनिस्टर आयल्या कशी लोक राबतात पळय, तशी इतले आकर्षित जाले की कोण कसं लागतो मग्न उरतले काम करचे, पण राम मुखार आयले की तांगेल तांणी येवन रामाल दर्शन करचे येतले. आणि कसलं दर्शन? एक हत्तील ते बेबी एलिफंट म्हणटा पळय, ते बेबी एलिफंटाल वयर राम बसल्या, तांगेल वयर एक व्हाईट छत्री, धवी छत्री आणि चामर म्हणजे भगवंताक आमी वार दितात पळय ते चामर. तर छत्र श्वेत चामर हे हातूंत रामाल दर्शन घेतात. आणि रामाल रूप कशें आशिल्ले? सौंदर्य आशिल्ले, पण तांगेल बॉडी बी एकदम स्ट्रॉंग आशिल्ले. म्हळ्यार ही मॅन म्हणटा पळय, ही मॅन म्हळ्यार मसल्स उरू हे उरू, ही वॉज व्हेरी स्ट्रॉंग. पण तांगेल ते सौंदर्य अशें पळय, ते तांगेल ते बल आसा पळय, ते बलाक बी ताणें निपून वता ताच्यान. ह्या जगात कोण सुंदर असल्यार तो बलवान उरना, आणि कोण बलवान असल्यार सुंदर उरना. पण राम दोन्ही बलवान आशिल्ले आणि सुंदर आशिल्ले, पण तांकां सौंदर्य इतले आशिल्ले की सौंदर्यान तांगेल ते बल आसा पळय, ते बलाक बी ताणें निपून घेतले अशी. तर
अशी म्हटलंय, एक आचार्यगण म्हणतात की कैकेयीन कसं केलंय की पुरा अयोध्येवासीले इच्छा पूर्ण तुमटून सोडले, कारण रामाक वनवास वनात बच्चा सांगले की त्या टायमारी अयोध्या वासी पूर्ण प्रमाण एकदम ह्या गेले, एकदम तांगेले हृदय पूर्ण तुटून गेले. तर कैकेयीनं अयोध्यावासी आणि कौशल्याले जे इच्छा असतंय ते पूर्ण चूर चूर करून सोडले. पण आणि त्याची तुलना कशी केल्या, एक ओढ फुगो असतो, फुग्यात पिन मारला कशी फुगू फुटून होता तशी करून सोडले. पण त्या अंतूत बी प्रत्येक अयोध्यावासी 14 वर्ष राम वनवासात गेल्या तरी ते 14 वर्ष प्रत्येक दिवस प्रत्येक क्षण हा ह्या लोकांना स्मरण त्या स्मरणात असले की कशी राम दिसत आशिल्ले सौंदर्य आणि कशी ते एक हत्तीवर बसून तांगेल ते मिरवणूक जात आशिल्ली. ते एक बी एक बी अयोध्यावासी विसरलं ना. ते 14 वर्ष त्यांनी प्रत्येक वेळी ते स्मरण करत आशिल्ले, दर दिवस 14 वर्षा खातीर. चौथा उदाहरण जनक महाराज. जनक महाराजानं स्वयंवर दवरले, तांगेल धुवी खातीर सीता खातीर. आणि ते स्वयंवर कसे आशिल्ले, वीर शुल्क. विश्वामित्र सुंदर सुंदर शब्द वापरतात. एक एक वीर शुल्क. वीर शुल्क म्हळ्यार असल व्यक्ती जावं आशिल्लो ताका तेगेल धुवी खातीर की तो एकदम वीर्यवान उरका आणि तो एकदम सुंदर बी उरका. वीर बी उरका आणि सुंदर बी उरका. आणि खूप खूप राजा येऊन गेले, त्यांनी प्रयत्न केले ते धनुष्यबाण उचलायचे. हा पण कोणाक तातूंत सफलता मेळना ताका. पण केन रामाक आयच्यान पळयले पळय, ताबडतोब ते आकर्षित झाले रामा प्रती. इतली न्हय की ताण रामाक बी पळयले की राम एकदम वीरवान बी दिसताचे, एकदम स्ट्रॉंग दिसताचे आणि सुंदर बी दिसताचे. आणि वाल्मिकी मुनी तुलना कशी करताचे तांगेल गती असतो, गती. गज आणि सिंहाची तुलना करतात. गज म्हळ्यार हत्ती आणि सिंह म्हळ्यार आमगेल सिंह, लायन. तेन्ना लायन आणि एलिफंट ने एकमेका मुखार येना दिसतानी, दोन्ही वैरता होतात तांचे. एलिफंट आणि लायन दोघी मुखार आयले की तांगेल झगडी जाता अशी. पण तांगेल गती अशी आशिल्ले की हत्ती आणि सिंह ताची कॉम्बिनेशनचे ताचे रिझल्ट. म्हळ्यार ते हत्ती म्हणकिवी आणि सिंह म्हणकिवी तांगेल ते बल आशिल्ले. आणि तांगेल जे मुख आसले, मुख शर्दूल आणि वृषभाल मुख. शर्दूल म्हळ्यार टायगर आणि वृषभ म्हळ्यार बुल. ह्या दोघांना बी एकमेकाक जमना. वाघ आणि बैलाल जमना. पण तांगेल ते पुरा जे दृश्य आशिल्ले पळय, अशी अशी चमकीत आशिल्ले की तांगेल तोंड बी तशी तेज. एक वाघाल तेज कशी उरता अशी वाघाक पळय की वाघाल तोंड पळय कशी तेज, तशी तेज बुल आणि टायगर ताची कॉम्बिनेशन. अशी तांकां मुखार प्रकट झाले रामाल ते चमकीत आसतना. म्हणजे ही वूड वॉक लायक अ एलिफंट अँड लायन कंबाईन अँड अ फेस लायक अ बुल अँड टायगर कंबाईन. हा तर तरी जनक महाराज कसं पळयले, रामाल ते तोंड पळयले की तेंगेल चेहरा कोमलता पळयली तांणी. कोमल चेहरा. हे कॉम्बिनेशन खूप डिफिकल्ट आहे आयची जगात मेळच्या. कोमल. अरे अशी कशी उरतले, दिशाक बी एकदम गज एलिफंटा म्हण की, पण तांगेल चेहरा बी म्हळ्यार एकदम कोमल. ताच्यान ते आकर्षित झाले एकदम. कोमल, एकदम कोमल. हा तर जनक महाराजाचे विचार कशे केले, भूत म्हाका हे धनुष
तुमटितल की ना कसं करतले दिसत तर वीर्य आणि आज बी कोमल ते कोमलता जिंकतल की वीरता जिंकतले आणि रामान कसं केले सांगेल एक परीक्षा घेतली जनकाले कशी रामानं सांगेल गुरु विश्वामित्राक विचारले हा ते पळूवे ते धनुष्य ईश्वर म्हणतले पळे वचूवे तुमगेल परवानगी असा बोले हा तर त्याने जरा फक्त स्पर्श केले हा उकळूवे उकळ तर सहज मग उकळले हा तुंटुवे नाव ये गाठ बांधुवे हा म्हण आणि गाठ बांधले की तुटिले मग इतकी सहज रूपीत जनक महाराज पळील ते अरे कसं चाललंय अंगा बरी कॅज्युअल यायला ते वेट लिफ्टिंगचे ते ऑलिम्पिकचा पळेला नाही हु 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 करतात नंतर त्याकडे हुक केलं की नंतर त्याकडे खांद्यावर घेतात अशी खांद्यावर घेतली ते 15 सेकंड आमकडे परत वर करतात हरी बोल अशी गोल्डन गोल्ड हा अशी केली की त्याला तोंड पुट्ट तांबडे तांबडे आणि पुरा बॉडी पुरा तांबडे तांबडे जाऊन दौरत होतो परत त्या कुकरच्या चांगल्या त्या कुकरच्या 10 मिनिट रेस्ट लागतात पण रामायण कसं गेलं आरामशीर उकळले बाप रे जनक महाराज म्हटलं अशी कशी झाले बाप रे आणि डायरेक्टली जनक सांगेल गेला अरे सीता हार घाल आणि काय सीता हार घालची आली राम सांगले राब हे कसले म्हणजे हे स्वयंवर सीता तुमका तिगेल बामण म्हण स्वीकार केला ना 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 हा अशी ते धनुष्य उकळल्या वे फक्त पळूच्या खातीर का लग्न करच्या खातीर नाही आणि लग्न करचे असल्यारी आणि एक प्रोसेस उरतले मेघाल आवय बापेक आपू का तुम्ही तांकां आपल्याला तांक समजून सांगता यशस्वी झाल्या आणि त्यांनी स्वीकारल्यारे मात्र हाव स्वीकारतले ह्या पळून जनक महाराज आणखी आकर्षित झाले अरे अशी कशी आहे इतली संस्कार किती सुंदर संस्कार पळे उद्धट पण ना तांतू तर हा तांतू बी कोमलता त्यांनी पडेल की हातून तितली ताकद असा या व्यक्तीचं तांगेल चेहरा इतली कोमलता असा तांगेल वागणूक बी इतली असा तर एकदम पूर्ण प्रमाण एकदम आकर्षित झाले तर हे रामाल सौंदर्य पांचवा एक उदाहरण सुमित्रा केन रामाक वनवास वचक सांगेल त्यांना सुमित्रान एक उपदेश दिले लक्ष्मणाला लक्ष्मण तू वता कसला का रामाल सेवा करचा होता हा तू रामाल मागशी राबल्यार ने तू रामाल मागशी चमकिल्या रे रामाल सौंदर्य पळून ने तू पूर्ण विसरून चल की तू कसला काहीतरी गेलो तुमगेल पुरा उद्देश पुरा भंग जातल तुगेले मेगेल एक ऐक आणि हे मेगेल तुका एक इन्स्ट्रक्शन आदेश दिता की प्रत्येक वेळी बट असताना चमकीत असताना तू रामाल मुखार उर रामाल मुखार उरल्यारी मात्र तू एकदम सतर्क उरतलो दरवेळी कळलं का तू ते भाव उरतले की म्हाका रामाल सेवा करच्याक धान दिल्या कसं लाग तुका मागशी पळूच्या ना तुगे राम कसं करता कसं करना त्याला मागशी पळूच्या गेला रे परत रामाल सौंदर्य पळून तू दिसत नव्हता आणि तू पळूच असले कसं पळू का तू गेले त्याला पाय पळू का बस चरण कमळ पळू का त्याला तोंड पळूच्या ना तुगे हे उपदेश सुमित्रान दिले तर अशी केल्यार मात्र तू रामाले सेवा करतली छठवा उदाहरण ऋषिगण राम केन वनवासाक गेले तेन्ना ऋषिगणान केन तांक रामाल दर्शन जालें नव्हे तर ऋषिगणाक अशी दिसली की आता कशी सूर्य उदय झाल्यानंतर चंद्र सूर्य अस्त झाल्यानंतर चंद्र उदय जाता
तर चंद्र उदय जातले तांकां अशी दिसता रे आता चंद्र उदय जाता, राम आता आयल की रामाक चंद्राल स्वरूप केले, तुलना चंद्रा बरोबर केल्या की आता चंद्र उदय झाला. आणि चंद्र कसं करता ऍक्च्युली, चंद्र जे हांगा हे जगात पान झाड उठता फूल फळाचे झाड फुलाचे झाड तांकां पौष्टिक करता. पौष्टिक मून नरिशेस ज्यूस, आम्ही ते ऍपल खाल्ली की ते ज्यूस येता तोंडात, नाल्यार संत्र खाल्ली की ज्यूस येता तोंडात, ते ज्यूस कोण दिता, हे चंद्राच्या किरणेन ते ज्यूस तयार जाता. तर केन्ना ऋषिगणान तांकां पळयलें पळय रामाक, रामाक दर्शन घेतना तांकां कशी दिसता की आतां जो चंद्र उदय जाता पळय तशी प्रकट जाता तांकां प्रकट जाल्ले दिसता. आणि अशी म्हणटाची की कशी ते मून चंद्र प्रत्येक झाडाक पौष्ट एकदम ज्यूस ताची तांगे जीवनात पूर्ण प्रमाण एकदम आशा आणि खुशी आणि जे तांकां ज्ञान प्राप्त करचे आशिल्लें ते पूर्ण स्वाभाविक रूपे तांकां ज्ञान आणि आशा आणि खुश ते पूर्ण प्राप्त जाता आशिल्लें तांकां. आणि काही नाही तर प्रेम रस जशी म्हणतात तशी राम रस ताचे आस्वादन करता आशिल्लें तांकां, राम रस आस्वादन करता. अशी म्हणटाची की ते वेदाचे जे कन्क्लुजन सारांश ते तांकां साक्षात्कार जाता आशिल्लें. सर्वस्य चाहम विधि सर्व मध्य वेदेचे सर्व अहम एव वेद्य. भगवान कृष्ण अर्जुना सांगताची भगवद्गीतात वेदेचे सर्व अहम एव वेद्य. पूर्ण वेदाचे ताजे इतलेच की वाचून ताजे निष्कर्ष कसो जावका की मेगल स्मरण जावका. तशीची मेगल स्मरण जावका. तर अशी म्हणटाची की ऋषिगणान दर्शन घेतले पळय रामाले तांकां कशी भाव तांगेले हृदय तशी जाली की पूर्ण आमकां वेदात सार आमकां प्राप्त जाले. रामाल दर्शन घेतले की पुरा वेदा आणि कसले आमकां गरज ना. आणि तांगेले सौंदर्य ते पितीर आशिल्ले, ते पीत आशिल्ले. ड्रिंकिंग द ब्युटी ऑफ राम, ड्रिंकिंग द ब्युटी ऑफ लॉर्ड रामचंद्र. आणि अशी म्हणटाची की एक तपस्वी खातीर की न्ही तांकां कसले हे जगाचे सुख प्राप्त करची अभिलाषा उरना तांगेले. ते फक्त एकच तांगेले उरता की कशी आमी भगवंता प्रती आकर्षित जावं अशी. आणि हे तपस्वी तांगेले ते उद्देश आशिल्ले ते उद्देश पूर्ण जाता आशिल्ले. तांकां कशी दिसली की बस आमकां आतां रामाल दर्शन जालें, तांगेले ते सौंदर्य आमी पिताची ताच्यान आमकां खंयची हेतू खातीर आमी हांगा जंगलात आयल्या पळय भगवंता प्रती आकर्षण प्राप्त जावच्या खातीर ते आकर्षण प्राप्त जाले आणि आमी पूर्ण प्रमाणे आमी तृप्त झाले अशें. तर अशी अनेक उदाहरण आसात प्रभू रामचंद्राले की ते प्रभू रामचंद्र रावणा बरोबर युद्ध करता गेले तेन्ना बी रावणाने पयले वेळेस तांगेले दर्शन घेतले पळय रामाले तेन्ना ते बी आकर्षित जाले रामा प्रती. तांकां कशी दिसता अरे कितली सुंदर व्यक्ती आणि तांकां त्या क्षणाक अशी तांकां एक इच्छा जाली की म्हाका प्रभू रामचंद्रा चरणी म्हाका
शरण वचका अशी इच्छा बी झाली रावणाक, पण ते दुसरी इच्छा आशिल्ली न्ही प्रबळ की म्हाका हे पुरा जगाचे स्वामी जावका. ते स्वामी ते इच्छा स्वामीची इच्छा न ते जे कोमल जी इच्छा आशिल्ली पळय तांगेली की राम प्रभू रामा कडेन वचून म्हाका शरण वचका म्हणून ते इच्छा जे आहे ते पूर्णप्रमाणे कुचून सोडले. तर रावण अशी व्यक्ती बी जे आहे ताका प्रभू रामचंद्र आकर्षित केले. तर हे वाल्मिकी मुनीन सुंदर सुंदर रूपीत हे पूर्ण रामायणात प्रत्येक गुणाबद्दल प्रभू रामचंद्राला वर्णन केल्या. आणि एक एक गुणावर आम्ही अशी फक्त विचार केलाय, चर्चा करतील गेल्या आम्ही पूर्णप्रमाणे आकर्षित होऊन पूजंतम राम रामेति मधुरम मधुरा आरुह्य कविता शाखा वंदे वाल्मिकी कोकिलम. वाल्मिकी कोकिलम, कोकिल पक्षी ती एक सुंदर सुंदर अशी पद म्हणटा. तशीची वाल्मिकी मुनी आसा ते एक सुंदर सुंदर श्लोक येत प्रभू रामचंद्राले गुणगान करतील होताचे. रामो राजमणी सदा विजयते रामम रमेशम भजे रामेनाभियता निशाचरचमो रामाय तस्मै रामानास्ति परायण परतरम रामस्य दासोऽस्मि आम्ही चित्तलया सदा भक्तो राम मामृत. इतली सुंदर, इतली मधुर आणि इतली जे पूर्णप्रमाणे तृप्त करतल अशी व्यक्ती जे दासोस राम असणार स्वाभाविक रूपात आम्ही रामाला शरण होतले. कारण रामाल गुण असे असा, रामाल गुण इतले आकर्षित इतली नाही की रामाल भक्त राम जे आमच्या भक्तांच्या प्रती कितले प्रेम असते ते प्रेम ताचीच असते. राम कसली करता तयार जाते सांगल भक्ता खात्री, एक जीवात्मा खात्री बी कसली करता तयार. जटायू मनीस बी नेतो पक्षी, जटायू मनीस बी नाही पक्षी, आणि तो बी वल्चर गिदड म्हणतात त्याला. सुंदर बी दिसतात पक्षी आणि वृद्ध पक्षी. पण रावणाबरोबर युद्ध करणं रावणान तांगेल वध ऑलमोस्ट वध केले. राम तांगेल मुखार येऊन ह्याची रामानं तांका स्वतः तांगेले अंतिम संस्कार केले स्वतः हातान. हे खंयची देव करता, खंयची व्यक्ती करता. मनुष्य जन्माक बी नाही. एक म्हणतात ना आमगेला तो कास्ट आणतो शूद्र बी नाही, शूद्राहून एकदम नीच, पण स्वतः हातान जे आहे त्याला अंतिम संस्कार केले. रामानं पूर्ण वानर सेना, प्रत्येक वानर सेना तितले काळजी घेतले की कशी अयोध्या प्रजा कशी काळजी घेत असेल राम, तशी प्रत्येक वानर सेनाला काळजी घेतली. प्रत्येक वानर सेनाला कोणाक कसले झालं युद्धात रामान तांगल बद्दल विचारले, तांगल काळजी घेतली. अशी व्यक्ती ते राम, अशी गुण असणारी कोण आकर्षित जावचे ना तांगेल प्रती. श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरम सहस्रनाम तत्प्रियम राम नाम वरार मनोजव मारुतुल्य वेगम जितेन्द्रियम बुद्धिमतां वरिष्ठम वातात्मवान श्री रामदूतम शरणम प्रपद्ये. हे प्रत्येक जे श्लोक असतात ते राम रक्षात सुंदर सुंदर श्लोक जे रामाल गुण
आमकां सगळे गुण वर्णन केले की आमकां कळटा की कितली आकर्षित राम आसा फक्त आमगेल फक्त हेतू कसो उरता की कशी बी करून आमी रामा प्रती आकर्षित जावं रामाल नामस्मरण राम कथा रामाल गुण हाजेर आमगेल ध्यान उरता प्रत्येक दिवस आमी हांगेल बद्दल ध्यान केले रामा बद्दल रामाल भक्तांबद्दल हनुमान जे आसा रामाल अनेक अनुयायी बद्दल केन्ना आमी तांगेल स्मरण करपाचें तांगेल केन्ना आमी ध्यान करपाचें तेन्ना कशें जाता आमकां रामाल गुण आनीच आमकां कळचे लागता रामाल भक्ताल गुण आनी कळचे लागता आनी ते कळ्ळी की आमगेल हृदय आनी आकर्षित जाता आनी हे रामाल उद्देश राम धर्मपरायण म्हणटा राम धर्मज्ञ सीतेन विचारले रामाक की तुम्ही वनवासात आसाचे आमी तर तू हे बाण आणि धनुष्य घेऊन कशाला फिरता तर राम म्हणचे लागले की हांव वानप्रस्थ घेतला सीते हांव फक्त वनवास कैकेत सांगून हांव 14 वर्स वनवास आसाव पण मेरे धर्म कसले की जे कोणी मेगेल शरण येतात तांगेल हांव रक्षण करतलो आणि ताजे खातीर एका मागमेल धनुष्य आणि बाण घेऊन वचका पडटलो ताजे खातीर तुम्ही खंयचे बी फोटो पळयल्यार तातूंत तर राम आणि लक्ष्मण दोगी लोक जे धनुष बाण घेऊन उबे आसतात दक्षिणे लक्ष्मण यज्ञ वामेच जनकात्मजा पुरत्त मारुती यस्य तम वंदे वंदना दक्षिणे लक्ष्मण यस्य आणि रामाल राईट साइडान दक्षिण असतो दक्षिण मीन्स राईट दक्षिणे लक्ष्मण यस्य वामेच जनकात्मजा लेफ्ट साइडान सीता पुरत्ती मारुती असतं तर मुखार हनुमान असतात तम वंदे तर राम म्हणटाची हांव धर्म परायण आसा कोणें कसले केले रे वायट कोणें कसले उलट कसले केले रे मागीर धनुष बाण आसा धनुष बाणाचो उपयोग हांव करतलो अशी विनाकारण उपयोग करचे ना पण केन्ना कोणें त्रास दिल्यार कोणाकची हांव ते सतर्क उरतलो आनी थंय हांव ते धनुष्य आनी बाणाचो वापर करतलो ताजे सीते हे धर्म रक्षणा खातीर आसले लोकाल रक्षणा खातीर आसा आनी हे हांव दर वेळी कायम रावता हे रामाल गुण तयार सतर्क तें जावका तें ते दंडीच्या तयारी आशिल्ली पण ना जाल्यार भक्तां खातीर सौम्य रूप अति सुंदर अति आकर्षित असल व्यक्ती जे आहेत प्रभू श्रीराम तर आयचे दिवस रामनवमीचे दिवस आमगेली एकच प्रार्थना उरका की कशी बी करून मेगेल हे जे मन असतं भ्रमण करते उरता हांगा ते मेगेल मन प्रत्येक क्षणी आकर्षित होईल कोणा प्रती भगवंतान प्रती आमगेल अशी प्रार्थना उरका की हे जे भौतिक जगाचे आकर्षण मेगेल ते बरें न्ही आनी ताचे म्हाका काही फायदे जावचे ना तसा म्हाका फायदो करतलो मेगेल आकर्षण प्रभू रामचंद्र प्रती जातलो पळय तांगेल गुणा प्रकृती हांव केन्ना आकर्षित जातलो तेन्ना मेगेले जिवनाचे सफलता तेन्ना मेगेल जीवन परिपूर्ण नाल्यार ह्या जगाचे कसल बी गोष्ट तुम क्षणिक आकर्षण करतले पण नंतर मग कसं जशी टाइम वतीर वता मुखार ते जे पहिले तुमकां आकर्षित करतले ते वस्तू नंतर आकर्षित करचे हे भौतिक जगाचे नियम पण एकच व्यक्ती नियमित अनादिकालच्या
सनातन कालपर्यंत आकर्षित करता व्यक्ती म्हणारी भगवंत प्रभू रामचंद्र. तर आजचे दिवस या पावन दिवसा आम्ही फक्त एक भगवंताकडे माग्या की कशी बी कर मागेल मन तो आकर्षित करतो गणपती. माग तुझल प्रति आकर्षित जाऊच. माग कृपा कर, माग ती शक्ती दे, माग मार्गदर्शन कर. आणि अशी तुम्ही प्रार्थना केल्या तरी भगवंत नक्की करतील तुमची इच्छा पूर्ण. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. धन्यवाद मुरलीधर प्रभु. आम्ही पुरा आज धन्य जलिंती. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय रघुनाथाय नाथाय नाथाय सीताय पते सीताय पते नमः. आयची ह्या होळ दिवसाक तुम्ही प्रितीन सांगितलाची हे आशीर्वचन ऐकून आमकां भारी आनंद जालो. पुरा पार्टिसिपेंट्स आम्ही धन्य जालीं. तुमगेल अशील भक्तीचे एक बिंदू मात्र वय आमकां पुरा जना प्राप्त जाल्यार आमगेल जीवन हे धन्य जातलें. सो कोणाले कसं कॉमेंट्स क्वेश्चन्स असले तुम्ही रेडी जाय तुम्ही चॅट बॉक्स हवे टाईप करूया तुमगेल कॉमेंट्स और अनम्यूट करून सांगेता. हांव जस्ट 2 मिनिटां खातीर प्रभुजीन सांगिल्लें मेन पॉइंट्साक समरायज करून पास आमी ते मेडिटेट करूया ताचेर. प्रभुजीन सांगलें की राम म्हळ्यार इतलें फेमस आसा, इतलें कीर्ती आसता गेली की भारतान तूं पुरा कडेन कृष्णाल विशय कोणी ಸ್ವಲ್ಪ उणी गोत तशें पुरो जाल्यार रामा विशय कोणाक गोतना म्हूण ना सगळे भारतांत. आणि भारी प्रिय जावन आसत आनी पुरा जनाक भारी प्रितीचे म्हळ्यार खंयचे एक रामाल एक आराधना रामाल पूज जावच जाल्यार हजारो लक्षकटल्यान जन ओट्टू जातात. ती आता हे राम मंदिरा विशयान तू पळयल्यार कळटा की पुरा जना भारतीय जना कितली खुशी जाता म्हणून. आणि प्रभुजीन सांगलें की हे जगाची एक ब्युटी ते आर्टिफिशियल असता जाल्यार रामाल सौंदर्यता म्हळ्यार इतली छंद म्हणून. आणि एक पण त्या रामाल सुंदरता कोण पळयता ती तांकां पुरा एक सुंदर विषय पळोवचे एक इच्छा आसता पळय ते परिपूर्ण जाता म्हणून सांगिल्लें. तांणी ಸ್ವಲ್ಪ पॉइंट्स चांग रुपार आमकां सांगलें की विश्वामित्र मुनीन रामाल दर्शन घेतलें. विश्वामित्र म्हणलें मुनी म्हळ्यार भारी कोपिश्ट तो जाल्यार रामाल दर्शन घेतलें सुद्दां ताका रात्री न्हीद येयनी काय म्हळ्यार इतलें सुंदर आशिल्लो तो म्हूण प्रभुजीन सांगलें. मागीर रामालें नांव आनी रामाल चरित्र दोन्ही सुंदर आसा. आनी राम केन्नाय पुरा जना खातीर उपलब्ध आशिल्लो म्हूण प्रभुजीन सांगलें की केन्नाय कसनय एक तांगेल प्रजा खातीर भक्ता खातीर केन्नाय सतर्क जावन खंयच्या रुपार सहाय करचे तयार आसा म्हूण प्रभुजीन सांगलें. दृष्ट चित्त अपहरण तांणी सांगलें की इतली छंद आसत तांणी की कोणीय जाल्यार स्वाभाविक रुपार अट्रॅक्ट जाता ती म्हणून. अयोध्यावासीक तांणी सांगलें की तांणी छत्र श्वेत चामर म्हळ्यार एक सान एक हस्ते वयर बैसून श्वेत छत्रार बैसून येवचें दर्शन अयोध्यावासीक पुरा जना जावंक आशिल्लें. आनी रामाल एक विशेषता म्हळ्यार रामाल शक्ती ह्या जगांत पळयल्यार शक्ती आनी सुंदरता ओट्टू आसतलें तें साथिना जाल्यार रामाल शक्ती आनी सुंदरता ओट्टू आशिल्ली ती. आनी ते 14 वर्सांनी केन्ना वनवास आशिल्ली तेन्ना अयोध्यावासी पुरा एक विशयार मनन करता आशिल्ली रामाल ती सुंदरता की केन्ना तो राम आमकां आपास येतलो दर्शन दितलो आनी ते क्षण क्षण तांणी रामाल सुंदरता विशय मना व्हरता आशिल्ली ती. जनक महाराजा विशय प्रभुजीन सांगलें की तांणी स्वयंवरा येताना तांकी इतले तांगेल ते कोमलता पळोवन इतले तांगेल वीर्यता आस की कोमलता आस की इतले चंद आसा म्हूण सांगलें. आनी एक उदाहरणा खातीर प्रभुजीन सांगलें की एक हस्तेलें आनी सिंहालें केन्नाय गुण आसता तांणी ओट्टू आसा. एक बैलालें आनी एक वाघालें ते गुण आसता तांणी ओट्टू आसा ती म्हळ्यार जनक महाराजान तांगेल्यान ते कोमलता आनी वीरता ओट्टू पळयलें ह्या जगांत आमकां पळोवचें मेळना. आनी केन्ना रामान ते स्वाभाविक शांत रुपार ते एक ते धनुश बाण उखल्लें तेन्ना जनक महाराजाक इतलें आश्चर्य जाल्लें इतलें हे कोमल हातान तांणी इतलें व्हड उखळ्ळी म्हणून. मागीर प्रभुजीन सांगलें एक सुमित्राले विशय सांगलें की लक्ष्मणाक ताणें सांगिल्लें की वनवासा वताना सुमित्रान की तूं रामाल चरणां पळोवका म्हणून जाल्यार तांगेलें दर्शन घेतल्यार इतलें तूं मुग्ध जातलो की तुका सेव करचें मन जायच ना. तूं ताका पळयता रावतलीं ती ताका तूं चरणाका पळोवन तागेलें सेव करी म्हूण सुमित्रान सांगिल्लें आसा म्हूण सांगिल्लें आसा. मागीर ऋषीगण ताका चंद्रा म्हणके पळयता आशिल्लीं ती आनी रामरस आस्वादन म्हळ्यार त्या वनांत तूं ऋषीगण रामाल दर्शन घेवन घेवन ते रस तांगेले रामरस आस्वादन म्हळ्यार ते सुंदरता ते स्विकार करता आशिल्लीं म्हूण सांगिल्लें.
इतले की रावण कोण एक शत्रू भावान रावणाक ಒಟ್ಟು तांणी युद्ध करचे तयार आशिल्ली तांणी वय रामाल सुंदरता पळोवन तांकां दिसलें की क्षण मात्रान की हांव शरण येवका रामालय म्हूण वाल्मिकी कोकिलम म्हणून म्हळ्यार हें रामायण सगळ्यांची रामाल सुंदरता विशयची तें व्हड काव्य वाल्मिकी मुनीन बरोवन दिलेलें आसा आनी राम म्हळ्यार तांगेलें चरित्र की तांणी कोणीय कोणाल्या खातीर भक्तां खातीर प्राण्यां खातीर वय जटाय दृश्टांत दिलें की तांणी स्वयं तांगेले अंतिम संस्कार केले आनी कशी वानर सेना खातीर तांणी कसले करूं तयार आशिल्ली ती आनी प्रभुजीन राम रक्षा स्तोत्राचे मस्त सकट सांगले श्लोक कंच्यान आमी नियमित रुपारी रामाल प्रति आकर्षित जावेत केन्ना आमी भक्तजन रामाल नामस्मरण रामाल कथा रामाल सुंदरता केन्नाय नियमित रुपार आयकता ती तेन्ना आमी खंडित रामाल प्रति आमगेलें आकर्षण वाडता वतलें राम धर्मज्ञ जावन आसा म्हळ्यार तांणी धनुश बाण केन्नायची कोण तांगेले शरण येता ती तांगेलें रक्षण करच्या खातीर तयार आसा तो रामाल प्रति आमगे श्रद्धा निष्ठा नियमित रुपार कथा आनी प्रमुख जावन रामाल भक्ताले सेव केल्यारी आमकां तांगेले गुण पुरा मना वचची तशी जातलें म्हण हें भारी सुंदर प्रवचनाजी मुरलीधर प्रभून दिलेलें डॉक्टर मुकुंद शानबाग आमी कृतज्ञ आसात तांकां आमी तांणी केन्नाय आमगेले फॉरमार येवन आमकां सुंदर सुंदर विशयारी तांगेले एक्सपिरियन्स तांगेले अनुभव शेअर करच्याक म्हूण रिक्वेस्ट करता सो तुमगेले कसले कॉमेंट्स आनी आसल्यारी सांगी येता क्वेश्चन्स आसल्यारी व्रजगोपी माताजी तुम्ही कंटिन्यू करीत हरे कृष्ण हरे कृष्ण आज आमगेले महाभाग्य म्हणत की श्रीमान मुरलीधर प्रभू आमकां लायक कोन मार्गदर्शन केले की कशे आमी रामाल प्रती आकर्षित जावेत तांगेले गुण तांगेले लीले तांगेले चंदाई फक्त तांगेले रूपांत नाशिल्ले की तांगेले गुणांतू तांगेले चरित्रांतू तांगेले लीलेंतू कसल चंदाई आमी शिकता सल मस्त आसा मस्त धन्यवाद प्रभुजी आज हे भारी ऑस्पिशियस दिवसांतू इतले चंद आमकां आयकुचे मेळ्ळे काणी तरी आमकां कोट्टो लोकांक गोत आसा रामायण आमी वाचल्या ती आयकल्या ती आनी रामानंद सागराले ते सिरियल भारी लायक सिरियल पळयल्या ती पण तांतूल एक तत्व आमकां आज तुमी शिकोवन दिले मस्त धन्यवाद हे प्लॅटफॉर्मार तुमी येता उरका आनी आमकां एक मार्गदर्शन अशी करता उरका म्हणून गेले एक विनंती आता आमी रामाल बद्दल इतलं आयकले आणि ज्योतिकिणी माताजीनं स्टार्टिंगाक आमकां लायक आणि दशावतार भजन आमकां सांगले आता जयलक्ष्मी शेणे यांनी आमकां एक भजन सांगता ती रामाल बद्दल जयलक्ष्मी शेणे तुम्ही जॉईन झाले काय हरे कृष्ण ಹಲೋ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಪೂರ ಲೋಕಕ JSB ಭಕ್ತವೃಂದ ಲೋಕಕ नमस्कारो मका आज एक रामनवमी निमित्त एक सान रामाल भजन सांगच्या अवकाश दिलेले का व्रजगोपी माताजी का विप्र सुभधामा प्रभुजी का आणि मुरलीधर प्रभुजी हांकाय पुरा लोकांका आणि भक्तवृंदाचे पुरा सदस्य लोकांका मेगेल नमस्कारो आता एक सान रामाल भजन सांगता म्हाका कितलं कळत की तितलं सांगता श्री रामचंद्र कृपालु भजमना हरण भव भय दारुणम श्री रामचंद्र कृपालु भजमना हरण भव भय दारुणम नम कंजलोचन कंज मुखकर कंज पद कंजारुणम नम कंजलोचन कंज मुखकर कंज पद कंजारुणम श्रीराम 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 कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरद सुंदरम कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरद सुंदरम
पटपीतमानमुतडितरुचि शुचि नौमि जनकसुतावरम् पटपीतमानमुतडितरुचि शुचि नौमि जनकसुतावरम् श्रीराम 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 भज दीनबन्धु दिनेश दानव दैत्यवंशनिकन्दनं भज दीनबन्धु दिनेश दानव दैत्यवंशनिकन्दनं रघुनन्द आनन्द कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम श्रीराम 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 चिरमुकुट कुंडल तिलक चारु उदारु अंगविभूषणं चिरमुकुट कुंडल तिलक चारु उदारु अंगविभूषणं आजानुभुजशर चापधर संग्रामजितकरदूषणम् आजानुभुजशर चापधर संग्रामजितकरदूषणम् श्रीराम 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 इति वदत तुलसीदास शंकर शेषमुनिमनरञ्जनम् इति वदत तुलसीदास शंकर शेषमुनिमनरञ्जनम् मम हृदय कञ्जनिवास कुरुका मारिकिलदलभञ्जनम् मम हृदय कञ्जनिवास कुरुका मारिकिलदलभञ्जनम् श्रीरामचन्द्र कृपालु भजमन शरण भव भयदारुणं श्रीरामचन्द्र कृपालु भजमन शरण भव भयदारुणं नव कंजलोचन कंजमुखकर कंजपद कंजारुणं नव कंजलोचन कंजमुखकर कंजपद कंजारुणं श्रीराम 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 कसने चूक असल्यार माफ करका पुरलकाक धन्यवाद धन्यवाद भारी लायकन भजन सांगले की जयलक्ष्मी शेणे आणि बेंगळूरच्यान आणि आम्ही केन्ना स्टार्ट जाले आमगेले 2021-20 हे प्रोग्राम स्टार्ट जाले डे 1 आनी अटेंड करता सती आणि सिन्सियरली अटेंड करता ती आणि चॅन्टिंग करता सुरू केल्या आणि ऍक्च्युली मगेले मालगड भयणी म्हाका सांधन बरें कन्न आनी मार्गदर्शन केल्या
भजन बी भारी लायकन सांगता ती. मी योगान त्यो बी मस्त इंटरेस्ट असा. योगा इन्स्ट्रक्टर आसा ती. धन्यवाद. जय लक्ष्मी शेणे. धन्यवाद. आज आमगेले बरे भाग्य आस म्हणत की आमगेले भजन कीर्तन आणि प्रवचन इतले लायक आम्ही हे करणं. आयचे दिवस रामनवमी दिवस आम्ही देवाला उडगास काढणं एक बरे दिवस हे केले. धन्यवाद सगळ्यांक आयचे हे प्रोग्रामाक. रामनवमीचे उत्सवाचे संडे काईल कतिरी आमकां न्ही भारी लायक झाले. मस्त धन्यवाद. म्हणजे आम्ही नेक्स्ट संडे मेळया. विप्रसुदाम प्रभू तुमकां सगळे उलोवचेस की आणि विजय गोविंद प्रभु आणि धर्मराज प्रभु के धन्यवाद सर. स्पेशली विजय गोविंद प्रभु तांणी लास्ट संडे का पूरा जन गोवर्धन इको विलेजा पिकनिका गेली ती तांणी इनविजिबली आमकां मस्त सहाय केला. तांगेले विंगड मीटिंग आस म्हणून तांकां जॉइन करचे जाय न्ही जाल्यार थ्रू आउट द ऑर्गनायझेशन तांणी आमकां सपोर्ट केलें. विजय गोविंद प्रभु आणि धर्मराज प्रभु आणि तांगेली फॅमिली वे केन्नाय तांणी रेडी आसतात आमकां खंयच्या विशयार हेल्प करचें. सो तांकां एक कृतज्ञ आसा ती. सो आज पुरा पार्टिसिपेंट्स परत धन्यवाद. स्पेशली मुरलीधर प्रभु का डॉक्टर मुकुंद शानबा की तांणी तांगेले भक्तीचे एक कण मात्र असल्यारी आमगेलो शेअर करून आमकां धन्य केलें. हरे कृष्ण. एज युजुअल 3 टाइम म्हणून माताजी तुमी कशें करून तशें करून 3 टाइम हरे कृष्ण महामंत्र सांगून आम्ही हे प्रोग्रामाकाची विराम दिव्या. हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील प्रभुपाद की जय.